म्हाका म्हणटा तसल्यो खबरो त्यो. जर आमी सारके अलर्ट रावले ना जाल्यार गोंयाची गत जावंक शकता. गोंय आमी गोंयकार कितले आहा, आमी 15 लाख गोंयकार आसात. आज आमकां ऑलमोस्ट 70 लाख ट्युरिस्ट येतात. आमचो सरकाराचो हावेस आहा की 1,20,00,000 ट्युरिस्ट येवंक जाय म्हणून. तुमकां हांव म्हणटा कसले ट्युरिस्ट येवंक जाय, ते भिकणाकार येवंक जाय काय ते पयशेकार येवंक जाय? आज मायकलान म्हणिल्लें आहा कोणें तरी ते पीडीएन पीडब्ल्यूडीन हाडायलें म्हणून. पीडब्ल्यूडीन हाडायल्ले मनीस घरा गेल्ले आहा, ते आतां केन्ना केन्ना स्वप्नांतल्यान उठ्ठात. जे मायकलान म्हणलां हाड कोणें तरी हाडायलां, ते हांव आनी मायकल आनी तुमचो मंत्री कोणाचे घंटेर बसून 1 म्हयन्यान ते करून दिता, हें हांव तुमकां उतर दिता. तें जर पीडब्ल्यूडीच्यान जायना, मायकल पीडीएन आहा, हांव ताजो मंत्री आहा म्हणून आमचे भितरूय आमी तो फंड थंय घालून करूं येता, तेंय करूंक शकता आमी. पीडीएन कडेन जर पीडब्ल्यूडी कडेन जर पयशे ना जाल्यार हांगाच्यान करूं येता. आमचो मेन रोड आमचे पार्लान पासून आमी बरी फुटपाथ केली आहा. ही फुटपाथ आतां म्हापसा वचपाक जाय, कित्याक कांय लोक चलोन वचोंक शकता, but it is quite dangerous to walk on the road. Who will knock you down you will not know. So आमी हो प्लॅन बीन काडून सगळें रेडी दवरलेलें आहा, एस्टिमेट करून रेडी दवरलेलें आहा. खाली फायल टेंडराक कोणें तरी हाडयली ती गेल्या पावटी हांव नको कोणें हो घाण मारता अशी दिसता. म्हणून आवश्यक आसा की पंचायतीन ट्रक सुद्दां हाडलो जाल्यार दोनूय गार्बेज सेग्रिगेट करूंक जाय आनी ट्रकानूय सेपरेट दवरूंक जाय. ट्रकान भितर नाल्यार दोनूय परत सगळें सेग्रिगेट करता आनी हाडून ट्रकान मिक्स करता. तशें जावंक दिवंक जायना, कारण प्लास्टीक बिस्टीक वेगळें दवरशात जाल्यार तुमकां एक ल्हानशा जाग्यार सुद्दां तें स्टोर करपाक येतलें म्हयनोभर, आनी मागीर आमी व्हरपाची वेवस्था करता.